सायकल चलयतना बोलेनो कारच्या फाटल्या टायरापोना आयिल्ल्यान फोणेचे 8 वर्सां पिरायेचे चलयेचो बळी गेलो। पळोवया पुराय खबर। फोणेच्या सिल्वा नगरातली ही दुखेस्त घडणूक। वेळ सकाळचो। 8 वर्सांची चली सायकल घेऊन चलयताले। त्याच वेळार थंयच्यान वचपी बोलेनोचे फाटले टायरापोना सापडिल्ल्यान चलयेक आगताक मरण आयलें। चलयेक आदी फोणेच्या उपजिल्लो हॉस्पिटलांत आनी उपरांत मडगांवच्या हॉस्पिटलांत व्हेलें, पूण ताचे आदींच ताणें निमणो स्वास घेतिल्लो। चलयेच्या मरणा फाटलें रजाव सरकारान सोदून काडपाक जाय, थळाव्यांनी मागला। आनी खूब वायट दिसता की एक 8 वर्सांच्या चलयेचो अंत जाला। पण म्हाका दिसता ह्या ल्हान रस्त्यार इतल्या स्पिडीन गाडी चलोवप आनी अरुंद रस्त्यार जर अश्यो गजाली घडटा जाल्यार म्हाका दिसता खूब शिस्तीची गरजेची गरज आसा। म्हाका दिसता हांगा अशी गजाल घडल्या, ही कशी घडल्या तें म्हाका खबर ना, कारण तेजें रक्त जो इतलें दिसता सो खंय तरी रॅश आनी रफ ड्रायव्हिंग जालां अशें हाजेर संपूर्ण तरेन कळून येता। हाजेर आनी डिप्लोमसी आमी उलोवंक शकना। सो म्हाका दिसता जे अशी वायट गजाल घडल्या ही वायट गजाल घडनूय आशिल्ली आनी हाजेर कितें तरी पुलिसान जाता इतल्या बेगीन हाजो खरोच कोण चलयतालो, कोण गाडयेन आशिल्लो, कितें जालें हाजेर म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान आनी फोंड्या पुलिसान हाजेर बेगीच्या बेगीन आमकां रिजल्ट दिवचो। येस, थँक्यू। एक 8 वर्साचें भुरगें जे हांगा सायकल घेवन कितें तरी वताले काय उबे आसले काय सायकल घेवन आनी बलिनो गाडयेच्या टायरा खातीर ते चिरडले गेले। तकलेक कितें तरी मार लागलो आनी आत्ताच ते गेले हांगा ऑन स्पॉट। सो फॅटल एक्सिडेंट हांगा जालो। आतां लोकांची वेगळ्यो वेगळ्यो हांगा हें आसा प्रतिक्रिया। गाडयो रस्त्यार आसता आनी रस्तो नॅरो आसा, झाडां कापलेलीं ना, तर वायट घडलें। आनी म्हाका दिसता रस्तोय खूब अरुंद आसा हांगा, कंपाउंड वॉल अशी रस्त्यार आसल्या कारणान कितें तरी मे बी ते चलयता तेन्ना चालकाची कितें तरी चूक घडली आसतली।